Sorvespora ekliats deva, sasna sasnang nomantuka. Sorvespora ekliats deva, sasna sasnang nomantuka. Tu vorto, tu podvedar, tu ci moima. Sogliak fangta, sorvespora ekliats deva, sasna sasnang nomantuka. Sorvespora ekliats deva, sasna sasnang nomantuka. Ai sami magne kruya, rosa mantina graciosicia otmia pasot, despuri maguya, Melelea membran Club of Nossa Senhora da Saúde, ance pasot, magne corum sanctat, Sharon Club members. Babace, putace आणि पवित्र आत्म्याचे नावे, आमच्या सोम्या जेसू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मंगळबार भणीनो हे पवित्र रितीन फावत हे परिमाण घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काल सांतान तुका दोतोऱ्यांक मोक्षणे दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, तुम पात्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. चड पदवेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. प्रार्थुया. भोव काकूतकारा देवा, पासकांचो घूट समोरून आमकां मेल्ल्या तें नवें जिवीत सांबाळूंक आनी वाडोवंक तुज्या आज्ञाच्या मार्गार आमकां थीर करून दवर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उद्देशी तो तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेतान राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. धर्मदुताच्या इतिहासावेले वाचप. ट्रोसा तांतारवार बसून आमी नीट सामोस्त्राक गेल्या आनी दुसऱ्या दिसा नियापोलीक आनी हांगा थावन आमी फिलिपाक पावल्या. हे मासेडोनिया प्रांताचें मुखेल शार आनी रोमकारांचो एक सोमो थंय रावतालो. ह्या शारांत थोडे दीस रावल्या उपरांत सोनवारा दिसा आमी त्या शारा भायर नोदीशी गेल्या, कित्याक ती मागणे करची सुवात म्हूण आमी आयकल्लें. आमी थंय बसल्या आनी सोमातीक आयिल्ल्या बायलां कडेन उलोवंक लागल्या. आमकां आयकतल्या मदें तियातीरा नगरांतली लिडिया नांवाची एक बायल आसली. ती देवाची खरी भोक्तीन जांबळ्या रंगाच्या लुगटाचो ती धंदो करी. पावलूस सांगतालो तें आयकूंक सोम्यान तिचें काळीज उगडलें. तिका आनी तिच्या कुटुंबाक पवित्र स्नान दिल्या उपरांत तिणें आमचे लागीं अशें मागलें. हांव खरेपणी सोम्याचेर विस्वास ठेवला म्हूण तुमी मानून घेतला जाल्यार आमगेर रावूंक येयात आनी आमी येवंकूच जाय म्हूण तिणें नेट केलो. देवाचें उतर हें. सर्वेस्परान आपले पोरचेचो मोग केलो. आनी एक फावट सर्वेस्परान आपले पोरचेचो मोग केलो. सर्वेस्पराक नवें गीत रचून गायात. भक्तांचे सोबेन गोणगोणान ताचें किर्तन करात. तो आपलो रोचणार म्हूण इस्रायलाक संतोश भोगूं दी. तो आपलो रासा म्हूण सियोनाच्यो पुतधुवो आनंदान उल्हासूं. साबाब, सर्वेस्परान आपले पोरचेचो मोग केलो. नाच खेळ करून ताच्या नांवाची स्तुती करूं. घुमटां आनी सितारां ताचे मुखार वाजोवं, कित्याक सर्वेस्परान आपले पोरचेचो मोग केलो. दुबळ्या धाकट्यांक ताणें सोडवण जोडून दिली. साबाब, सर्वेस्परान आपले पोरचेचो मोग केलो. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय.
बापासून निपसोला तो स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना तो म्हजे विशीं साक्षी दितलो आनी तुमी म्हजे साक्षी जातल्यात. सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसूं. सुवाळा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, जाका हांव बापा कडसून तुमचे सोरीं पाठयतलो तो शारोती म्हणजे बापासून निपसता. तो स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना तो म्हजे विशीं साक्षी दितलो आनी सुरवातेक थावन तुमी म्हजे सांगाती आसात देखून तुमी म्हजे साक्षी जातल्यात. तुमचो भावार्थ आलोना जावंक हें हांवें तुमकां सांगलां. ते तुमकां देवस्थानांतले भायर आयतले. खरें म्हळ्यार असो वेळ पावत आयलो की जो कोण तुमकां जिवेशी मारता तो आपूण देवाची भोक्ती करता म्हूण समजतलो आनी तांणी बापाक आनी म्हाका ओळखूंक ना देखून ते अशें करतले. तांचो वेळ पावतच हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगलेल्यो म्हणून तुमकां उगडास जावंक हांवें त्यो तुमकां सांगल्यात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता पावलू नोदिशी बायलांक बरी खबरो परगट्टा आनी एक बायल लिडिया सोमयाचेर विस्वास दवरता, पवित्र स्नान घेता आनी पावलूक आपल्या घरांत आसरो दिता. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू आपल्या शिसांक सांगता, तुमकां देवस्थानांतले भायर आयतले, तुमकां जिवेशी मारतले, तुमी म्हजे साक्षी जातल्यात. मोगाळ भाव भयणीनो, जेजूच्या नांवा खातीर खोस सोंसूंक जेजू आमी वेता थंय परगटूंक जेजूचे साक्षी जावंक देवा लागीं कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान ओडो भेटयता प्रितुमीन दिला मनशा वावरान केला. तो जातलो जिविताचो उंडो सासना सासनांक सासना सासनांक सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सासना सासनांक सासना सासनांक सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाखसरो भेटयता दाखवालीन दिला मनशा वावरान केला. तो सातलो आत्मीक पिवोन सासना सासनांक सासना सासनांक सासना सासनांक देवाक सोय सोय. सासना सासनांक सासना सासनांक सासना सासनांक देवाक सोय सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्वोत्वेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं.
बापा सगळ्या देण्याच्या दातारा तुवें खुशाल केल्ली तुजी पवित्र सोबा उपकारी कालसान तुका इंदेणी भोगता आनी जशें इतलो व्हड संतोश भोगूंक संवसारांतूच तुवें ताका फावो केली तशेंच सर्गींचो तो उचारावो तो अप्रिमीत संतोश आपणाक फावो कर म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सद्वेस्पर तुमचे सवे आसूं आमची कालसां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया सद्वेस्परा पवित्र बापा सदकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पुनोदी करून ह्या उत्तम काळात तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी पोरत्या दोबेच्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमच्या पासकांची बळी आमचे खातीर तो आपले अर्पण करीत आसा तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता एकदां बळी जावन मारलेलो आनी तो मरना पूण सासणाक आसा जिवो देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गेचे चड दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान उंचर्गी तुका सोय सोय उंचर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय उंचर्गी तुका सोय सोय उंचर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोड तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून दिलेली पवित्र सोड म्हूण आमी मागता जावं दी आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची तेच पोरींच्या वंचातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत पातकाचे मोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात Mawatazo good por gotunya Jesu melo Jesu jivon sala Jesu novyani yetolo Bapa जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारायलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बाराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो वरवां सोद धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोर सोडीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर
आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागिवोन सुसेतीच्या पोती सांगाता बागिवोन दोन दुतां आनी सत्काली तुका मानवऱ्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी मोहीम गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोड पदवीदार बापा सोड गोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडगोंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्लेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सगळेच सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडगोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवां शेणोत रेखतांव तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वांकातांतली वाटाय कित्याक रास वडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक बळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे खुजे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता ती आमचे सोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजे सोबेंक येवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये मोगाळ जेजू यो तूं यो बाबा भयणींक भेटोवंक यो काळजान आमच्या रावोंक यो
जिवीत आमचें बोलूंक यो मोगाळचे सुयो तूं यो बाबा भयणींक भेटूंक यो गोठाय तुजी दी तूं दी बुजवण आमकां हाड तुजी संतोश तुजो आमकां दी फावो तितली भलायकी मोगाळचे सुयो तूं यो बाबा भयणींक भेटूंक यो काळजान आमच्या रावोंक यो जिवीत आमचें बोलूंक यो मोगाळचे सुयो तूं यो बाबा भयणींक भेटूंक यो सोडपोतवेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रचनेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचें मागणें तूं दोयनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां ओटमीक गोठाय फावो जावंक आमी मागता हे प्रार्थोन आमी कोत्ता क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं प्रार्थुया भोव मोगाळ बापा तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल पास्काचे समोरुमणीन तुज्या सासणीक मोगाच्या गुटां वरवीं तुवें आमकां नव्या जिव्यान भरलाय तर आमकां पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या कुडी रोगतान दिसान दीस पसून अविनाशी पुनर्जीवनपणान ओतम्या कुडी सयत जेजू बराबर मोहिमेवन कर क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं सोडपोतवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा बापाच्या एकल्याच पुता स्वर्गीच्या बोली श्रासा स्वर्गांतल्यान देवून आयलाय संवसारान माटो घालाय नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता मोगाळ बाबा बडी नोंद देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव तो आमेन.